सो हेच आता विनींग ब्लॉग स्टार्ट केला आनी थोडेशे आन्सर्स करूंक जाय म्हाका कमेंटाचे. ते बी आयज आन्सर्स कोत्तो कमेंट. सो फर्स्ट कमेंट आहा तो बिबिका लागून गॅसीचेर कोर्सांग केलो न्हू हांवें बिबीक 1 वर्सां फाटीं काय 2 वर्सां फाटीं. सो ते बिबीक एकदम बरें जालोलें आनी सो म्हाका एक पाटी सांगलोलें दाखय म्हूण करून. पण म्हाका टायम मेळोना करपा तें आनी मातशें स्लो डावन आहा कित्याक लागून. सो तेका लागून हांवें करूं ना तें. सो सॉरी म्हणटा तुका करूं ना बट तुका वबली सांगो शेवता हांवें गॅसीर केलोलें सगळो प्रोसिजर सेम येयला. आवनान दवरता पळय तशें तुमी एवरी लेयर गॅसीर करूं जाता पूण गॅसीर करतना स्लो गॅसीर करूंक जाय. टायम लेकींग वयता, टायम भरपूर वयता तेका. स्लो गॅसीर हाफ डन जाल्या उपरांत फर्स्ट लेयर जालो हाफ डन काडा बटन लावन सेकेंड लेयर घालपाचो मागीर जालें थर्ड लेयर घालपाचो. स्लोली मातशें हें करूंक जाय कूक जावपा जाय तें. ओके सो प्रॉपर टायमींग बी सगळें हांवें करता म्हणलोलें. मे बी येता त्या वर्सा मिडल हांव केन्नाय अशें मोदें करतलें आनी तुमकां कडेन शेअर करतलें. बट क्रिसमसाक आमी कांय करूं ना. ओके ते एक घालोलें फर्स्ट आन्सर करूं जालो म्हाका सांगो जालें सॉरी म्हणून की हांव करूं पावना हिंगा एक पाटी ते एक करूं ना. सेकेंड आहलोलो तो कालचे लास्ट व्हिडिओचेर कमेंट येयलोलो बिरयानी खंयसून हाडलो काय म्हणून. सो बिरयानी आमी आक्षेसून हाडलोली. आक्षे थिंगा हैदराबादी दम बिरयानी म्हणून आहा वाटे. सो थिंगा केजीनी मेळटा प्लस नॉर्मलूय मेळटा. ओके फर्स्ट टायम ट्राय केलोली एकदम बरी आहलोली 140 पर हे. ओके आनी केजीनी घेता जाल्यार हांव रेट नको हांवें बेश्टेक एक घेयलोली पॅकींग घेयलोली ती बॉक्स मेळटा तशी. सो ती 140 पडलोली. टेस्ट परफेक्ट आहलोलो. मुखार बायन आमी ट्राय करता तेंगेली हाडटली. सो म्हाका खंयचो दिसालो सो तुका हांवें तेंच्या थिंगा सांगोन आहलोलें आतां सांगता. ओके सो हे 2 कमेंटाचेर म्हाका आन्सर करूंक जाय आहलोलें. आनी कमेंट येयलोलो हांवें तो लोकां लागून सांगलो न्हू तो तुमगे ओन हावस. येस आमगे ओन हावस ते घरालें घर म्हागेलें. आनी एक कमेंट येयलोलो तांकां बी अशें प्रॉब्लम जाताले आनी तेणी घर सोडलोलें तूं सोडनाका म्हणून तूं करेज करनाका. ना हांव सोडपाना हांव बाबा लागून हिंगा रावता मामीगेर रावता. हे मामीगेर आमगे डॅडीगेर रावता आमी कित्याक बाबागे सेफ्टी पयलीं प्रिफर केल्या कित्याक बाब जावचे पयलीं हांव थिंगा आहलोलें 3 म्हज्या काजराक 6 वर्सां जालीं आनी 3 वर्सां हांव थिंगाच आसतालें थिंगाच रावतालें अप एंड डावन जातालें फॉरगिव करून परतून थिंगा रावतालें. जेन्ना तो बाबा जालो पळय बाबा लागून आमी हिंगा रावताय आतां. सो बाबा पर्टिक्युलर एजीचो जालो उपरांत मागीर आमी शिफ्ट जातलीं. तर ताका उलोवपा सांगपाक कोट्टा तेन्ना मागीर आमी शिफ्ट बॅक. ओके सो हे जाले थोडेशे कमेंट्स आन्सर करून जालोले. आनी व्लॉग्स तुमकां हे कशें कितें येता हे काल केले आमी नेवऱ्यो आनी कोरमोलां कांय शूट करूं ना दाखयता तुमकां मागीर हांव कोरमोलां बी. आनी आतां हे बाबा ह्या बायलान खेळटा आमी ब्लॉग कमेंट्स करुया. ओके मागीर मेळटा तुमकां. आयज स्टारां बी गायली फायनली स्टारां गायली आयज. लायटी हांवें पयलीं गायलोल्यो पूण स्टार आयज गायला मागीर दाखयता तुमकां कशें गायल्या ती सांजचे टायम बायलान वयता तेन्ना. ओके आयज मेळटा तुमकां केदो ब्लॉग कमेंट्स केल्लो बाब गेला हेडो आतां सायकल घेवन. मोनू येयना कितें करपा मोन येयना मागीर हालात चोयल्या कळटा तुमकां हा हेचो केस बी मोनू येयना अशें. ग्लॅम गर्ल चॅनलार रिसर्च बी सगलें रेडी आहा सगलें सांगलो ते भाशेन 15 ब्लॉग्स येतो म्हणून इन्फॉर्मेशन विडियोज बी तेजेर बी 8 दीस क्रॉस जातलो. हांवें ब्लॉगू घालूं ना एक मोनू येयना. प्लस हिंदी चॅनलाचेर विडियोज एडिटींग करपा मोन येयना. अशें ना की बाबा बोगलेकू आसता म्हणून ना. बाबा आतां हेडो गेला तो हेडटलो येतलो आहा टायम म्हाका कडेन पण खबर ना अशें मोन उठला उबला कशें मोन येयना तें हें येयना करपाचें. शायद मोना कितें करूं कशें कितें तें कांय समजना अशें. आनी तुमकां सांग नेवऱ्यो केल्यो काल मामीन तेणी नेवऱ्यो केल्या बोली आमी पयलीं केलोली नेवऱ्यो केल्या आनी कोरमोलां केल्या ती दाखयता तुमकां. कोरमोलां मातशें चड केल्या नेवऱ्यो मातश्यो थोड्यो केल्या चड करूंक बी असो ना. नेवऱ्यो केल्या हेज्यो रो आनी ड्राय फ्रुट्स घालून. सो त्यो दाखयता तुमकां करून ना कित्याक हांव बसलोलें बाबाच्यो बोगले थोड्योश्यो केल्या नेवऱ्यो आसा. हे पाटी खूब एक्सायटेड आहल्यो पूण मोदें कशें कितें जालें खबर ना सगल्यो मुडू ऑफ जालो हा. सो तेका लागून थोड्यो केल्या दाखयता तुमकां. नेवऱ्यो ऑलमोस्ट 50 कितें केले खंय 50
50 आनी येते ह्या वितरान काय म्हणून ना ह्यो धाकटो धबो वयतलो तीन खावपा जाय जाल्यार खावून चाय बी हाय म्हण सांगला सकयल एक धबो आहा तो 50 केले ओके कोरमोला केले कोरमोला ओके आनी बिस्कीट टायप कशी केले ही थोडी खावपा सेपरेट दवरले नाजाल्यार सगळ्या वचून हात पडटा न्हू तेका लागून ताची आमी सेपरेट दवरले कॉलेज गेलो आयज लायटी घायल्यो न्हू आमी पेटयता रातच्यो सो आयज हांव पेटयल्यो लायटी दाखयता तुमकां आनी स्टारां घायल्या ते दाखयता स्टार आमने हाडलेले पाटी हे पयल्या वर्साचे हे हा आनी ते हा पयल्या वर्साचे थिंग घायले आनी हे न्ही आनी बाबा ते तुमकां दिसता जाल्यार खबर ना चे हेटा हे हांव गेला हांवें आतां हा कांय मन कसाय ना करपा बरें मन येयलो जाल्यार एडिटींग तरी करता अशें म्हणना व्लॉग कमेंट केला कित्याक कालूय कांय घालूंक ना न्हू सो आयज तरी कितें घालूंकूच जाय आसलो म्हाका व्लॉग सो आयज घालतालें तुमकां हो येतलो आयचो व्लॉग मागीर मेळटा डॅडी गेल्लो व्हडले गोंया बाजारांत सो डॅडीन हाडल्या पॅटीसां चाई सो पॅटीस हाडला चिकनाची सो पॅटीस हाडलो हाय सो ती हातोरले आतां आनी मागीर मेळटा तुमकां दाखयतो लायटी आयज पेटयतले न्हू त्यो दाखयतो तुमकां ओके आयज आतां तुमकां आमगे लायटी दाखयता ओके कश्यो घायल्या त्यो तेचे सायडीक न्हू कावकान बरें दिसता त्यो आनी ते शियो घायले आनी क्रिसमस ट्री च्यो भायल्या शिहाई आनी ह्यो वयल्यो पीक जाताय स्टार आमी पेटोवन स्टार आमी मागीर क्रिसमसा दिसा पेटयतली मिसाची येवन बाबा ते मागीर आनी न्हू बोर दिसताय त्यो लायटी आतां मातसो उजवाड आहा न्हू तितू हें जायना आनी आमगे लायटी तुमकां कशें दिसल्यो ते सांगाय आनी आयचो ब्लॉग हिंगा काबार कोता ही बरो दिसलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट सबस्क्रायब करूं विसरा नाका मेची नेक्स्ट ब्लॉगान टील देन बाय डेकोरेशन